नमस्कार. तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की काल गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच भारतीय जनता पक्षाचे पदाधिकारी एक्स MLA दामोदर नाईक तशेंच रमेश तवडकर हांचे कडच्यान सांगेचे आमदार प्रसाद गांवकर हाजेर बिनबुड्याचे आरोप जाल्ले कडेन आसात आनी ह्या आरोपाचें खंडन करपा खातीर फाल्यां हांव प्रेस माध्यमांतल्यान हे सगळे फुडें वतलों. तेन्ना म्हाजी एकच विनंती आसा की अखील म्हाजे जे सांगेकार सगळे आसात, जे सांगेकार स्वाभिमानी सांगेकार आसात, जाणी प्रसाद गांवकरा बरोबर रावन काम केल्ले कडेन आसा, प्रसाद गांवकरा फुडें व्हरपाचो प्रयत्न केल्ले कडेन आसा. तशेंच गोंयचे सगळे वेगवेगळ्या वाठारांतल्यान जे म्हजे हितचिंतक आसा हेंचे कडेन मागणी आसा की कोणीच पॅनीक जावचे न्ही. हो जो विशय आसा तो सविस्तर विशय फाल्यां हांव प्रेस माध्यमांतल्यान घेवन येतलो आनी ताका लागून कोणीच कसलो विशय विचार चुकीचो विचार मनाक न हाडटा फाल्यां पर्यंत आपले पेशन्स दवरचें, जेणे करून ह्या सरकाराचे ज्यो काही गोष्टी ज्यो आसात त्यो उगड्याचेर हाडपाची जेन्ना टायम येता, वेळ येता आनी तांकां हाडपा पडटा तेन्ना अश्यो काही गोष्टी घडटात आनी ह्या पॉलिटिकल हातूंत भितर ह्यो अश्यो गोष्टी आसतातच. तातूंत कांय गैर धरपाचें कांय येना. म्हाजी इतलेच विनवणी आसा की तुमी सगळ्यांनी फाल्यां पर्यंत धीर धरचो. जेजो उजाड जो आसा म्हणजे उजवाड जो आसा ह्या विशयाचेर, जावं तो संजीवनी जावं IITचे जावं बाकी काही ज्या विशयाचेर जो उजवाड आसा किंवा सांगेच्या भागांतल्यान जे काही दृश्टिकोन जे प्रोजेक्ट्स लोकां बरोबर